मोदें उतर जिवें देवा तुज्या पुस्तकांतलें मेल्ल्या काळजाक जागयचेलें नव्या जिवान तें भरचेलें उतरां मोदें उतर जिवें देवा तुज्या पुस्तकांतलें मेल्ल्या काळजाक जागयचेलें नव्या जिवान तें भरचेलें. मातेवाचें शुभ वर्तमान. तुमी प्रितुमेचें मीठ, पूण मिठाची खारसाण बिगडली जाल्यार ती ताका कशी परतून दिवं येत? ते भायर उडोवंक आनी पांया तोला मोस्तूंक जायत आनी कित्याकूच तें उपकारना. तुमी संवसाराचो उजवाड. दोंगराच्या माथ्यार बांदलेलें शार लिपोवन उरना. पायली पोंदाक धांपून दवरूंक कोणूच दिवो पेटयना. घरांत आसत्या सगल्यांक ताचो उजवाड पडूंक तो पेडार दवरतात. तेच परी तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक मनशांनी वाखाणचे खातीर तुमचो उजवाड तांचे मुखार पोलजोलचो. देवाचें उतर हें.